foundation stone for construction of retaining wall at Garden Center Phase 2. जायती वर्सां जाली आमकां याद येता हे लोकल रेजिडेंट्स जे आसा ते फॉलोअप करीत आसा अलॉंग विथ लोकल कावन्सिलर आनी चेअरपर्सन म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिल बाय प्रिया मेशाल. हें काम खूब जाणांक दिसतलें की तें प्रायवेट सोसायटीचें काम, बट हें दुरीग जे आसा तेंचे द्या वॉल हॅज कोलॅप्स ड्यू टू कंस्ट्रक्शन ऑफ WRD नल्ला पयलीं जाल्लें पळय आनी तेन्ना डिसिल्टिंग केल्लें तेन्ना तें कोलॅप्स जालें म्हणून तें रिस्टोर करपा खातीर हें काम घेतलेलें आसा. कॉस्ट जावन आसा 4,85,000 सुमार काम दिलेलें आसा आनी फुडले फेजूय आसतले. सिमिलरली WRD कडल्यान हें पयलीं काम ह्या सिजनाचें, सो म्हणून सगळे जाण हांगा जमलेले आसा. सो बीग थँक्यू टू ऑनरेबल मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर, तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत अलॉंग विथ बाय प्रिया मेशाल. तेंच्यांनी जायते फॉलोअप घेवन हें काम दुखलून आयज हें आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलें आसा आनी हें काम फाल्यां मेरेन सुरू जातलें. आयज गार्डन सेंटराक एक खोशयेची गजाल आसा की आयज हे लॉंग पेंडींग वर्क आसलें जे लास्ट म्हाका दिसता 21 वॉल कोलॅप्स जाल्लेली जी रिटेनिंग वॉल आसा ती, आनी कंटिन्यूस फॉलोअप केल्या उपरांत आमदारान आयज हें आमकां काम घडोवन हाडलां. पूण हांव तेजे खरेंच थँक्यू म्हणटा आनी तशें आमचे WRD मिनिस्टर हेंकाय थँक्यू म्हणटा की फंड्सा खातीर खूब इश्यू जाताले तरी पूण आयज आमचें हें काम जालें म्हणून हांव खरेंच तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक एवरी टायम हांगासरले लोकांक इश्यू जाले की हांगासर स्नेक्स येता प्लस वेहिकल्स बीन केन्ना हें जाता म्हणून, पूण आयज हे कामाक आयज सुरवात जाता आनी हांगासरल्या रेजिडंट्साकूय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. तांकां एक बरी रिटेनिंग वॉल मेळटली हांगासर फेज 1 प्लस फेज 2 जे कंटिन्यूस प्रोसेसान कोलॅप्स जाल्लेलें लास्ट टायम मॉन्सुनाच्या टायमार, आनी तांकां एक बरी रिटेनिंग वॉल मेळटली आनी सगळे प्लस हांगासर जे जमलेले आसा आमचे सगळे रेजिडंट्स आनी प्लस मिडिया हेंकाय थँक्यू म्हणटा. तुमी मुद्दाम हांगासर टायम करून येयल्ल्या बद्दल.